माझे नाव दीपक गडेकर. तुमकां आतां ही ड्रोन फुटेज दाखयता पळय आमी खोर्लेची. खोर्ले फुकट नगरी बीन म्हणटा पळय, गंगानगर, फुकट नगरी, साटिंगनवाडी, कितें कितें नांवां दवरल्यात. तो हो जागो पळया, काय बरे डोंगर ते, कशें हेंच्यांनी कब्जो केल्या आनी कशी वोट बँक केल्यात पळय. कावन्सिलर, त्या भायर एम.एल.ए. बीन इनवॉल्व आहा. म्युनिसिपालिटी कंप्लीट इनवॉल्व आहा तांकां हावज नंबर दिवपाक, उदीक दिवपाक, लायट, रस्ते सगळे सोयी जाल्लेल्यो आहा. सारको दोंगरार इल्ली घरां पळया ती कशी. हेजे घरांसून भायर सरल्यार तेजे घर लागता आनी सारके तांकां फूल सपोर्ट. म्हणजे हांकां हे लोकांक पयलीं म्हणटा वांटो म्हणटा पळय तो, ह्या लोकांक पयलीं वांटो तेंचो. हांकां कितेंय सपोर्ट जाय जाल्यार ते तेंची दारां हमेशा उक्ती आसता, कित्याक हांकां पयशे दिल्लेले आहा. ह्या लोकांनी तांकां पयशे दिल्लेले आहा, कळ्ळें. आनी ताका लागून तांकां जाय तसल्यो सुविधा मेळटा थंयसर. पळया तुमी कशी कितें बस्ती रेडी केल्या. आयज पासून तांकां एक तेंची नोटीस वचोंक ना. हांव कंप्लेनी घालता, ताका लागून आतां ते नोटीसी येयल्यात तांकां. आतां पळोवया कितें करता ते. आतां म्हाका दिसता 1-2 दिसांनी हांकां 15 दीस दिल्ले पळय एटॉर्नींग दोनी खोर्ले आनी आसगांव, ते कंप्लीट जातले आतां. तेजे आतां फुडें पळोवया 15 दिसां भितर तेंचो रिपोर्ट मागलेलो. तो रिपोर्टूय हांव आतां पळयतलो कितें जाता पळय तो. आसगांव आनी खोर्ले म्हणटात पळय, पळोवया आतां. ही प्रॉपर्टी थोडी तांकां ट्युरिजमाकूय लागता. आतां पळया बारीक घरां दिसतात पळय ती सारकी. पण भरपूर घरां आहा थंयसर. इल्लिगल बस्ती केलेले, इल्लिगल बस्ती थंयसर. म्हणजे बापायचो फाद आसा हो. हे गोंयकारांक कोणाक तरी दिल्ले जागो जाल्यार बरें आहलें. नाल्यार प्लॉट तरी कंप्लीट आजून प्लॉट करून विकूं येता जागो, तो खाली करूं येता आनी गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हाडूंक जाय थंयसर. हांकां हे फुकट नगरी कित्याक करूंक जाय? हेंची बॉल्सां भरपाक आनी हेंची वोट बँक करपाक. तुमी पळया हे मातशें, हे कितें तरी चेंजीस जावपाक जाय. ताका लागून हांव आतां फेब्रुवारीन सुप्रीम कोर्टान पिटिशन फायल करपाक म्हाका आतां बरें आहा, कित्याक आतां हेंच्यो नोटीसी येयल्या पूण आजून पासून एक्शन कांय जायना. ताका लागून आतां आनीक टायम वेस्ट करपाचो ना. हेंचे कडेन कामाक एक्शन कांय जावपाचें ना. आतां हेंचो नेक्स्ट स्टेप म्हणटा सुप्रीम कोर्टान पिटिशन फुडल्या म्हयन्यान. आतां पळय 8-10 दिसां भितर कितें डॉक्युमेंट मेळटा ते घेता, रेडी करता आनी घालता सोमते. त्या शिवाय हेंची हे जावचें ना. हांकां सारकें हितून धडो शिकोवंकूच जाय. हांकां हे जावचें ना नाल्यार हेंचे उठ बस ते पयशे घेतात तेंचे कडल्यान तेंची कामां करतात. म्हापश्याची वाट लागलेली आहा. म्हापश्यां काय बरी सिटी आहली ती आतां गांव करून उडयल्या, गोठो करून उडयल्या सगळ्याक. कचरो, ढीग, रस्ते धाट्टुले, फुटपाती. कितें चल्लां? फुडलें प्लॅनिंगूच ना. अरे फुडलें चिंता मरे आनी गोंया खातीर कितें तरी करा मरे. तुमचो पयसो मोडून करतात तुमी कामां. वयल्यान लोकांचो पयसो खान मातल्यात तुमी आतां. तुमचे कडेन पयलीं कितें आसलें रे? आतां कशें जाल्यात तुमी? हो सारको व्हिडियो व्हायरल करया. ओके. जय हिंद, जय गोवा.